काँग्रेसी आसतना बाबूश मनसुराद हाणें अनाउन्समेंट केल्लो 100 दिसां भितर हे कॅझिनो क्लियर जातले म्हणून, तुमकां याद करून दिता. आतां बाबूश थंय विसरलो, कारण हे सगळे कॅझिनोवालो बॅगे घेवन बाबुशा कडेन पावले, बाबुशालो हेतू साध्य जालो. सो बाबुशाक आतां 100 दिसांची विसर पडली, बाबुशाक ते कॅझिनो काडपाची सगळी विसर पडली. सो तांकां खबर आसा कॅझिनोवाले स्ट्रॉंग लॉबी आसा, तेंचेर कित्याचेरूय बोट दवरलें जाल्यार ते बॅगे घेवन येतले. आनी सो आयज बाबुशालें साध्य जालें. आयज परत मायकल लोबो आनी मुख्यमंत्री हे दोगूय हातूंत सामील जाल्ले आसा आनी तेणी हो नेवो बॉल काजिनोवाल्यांचेर मारला. आतां ते रावतले, कॅझिनोवाले येतले, तेंचे बरोबर नेगोशिएशन जातलें. आनी तुमी पळयात, तुमी थंय तेणी GST commissioner तेका गेमींग कमिशनर म्हणून हें केला. GST commissioner already revenue leakage जाता ह्यो सरकाराक खबर आसा, फायनान्स सेक्रेटरीक खबर आसा. थंय एफिशियन्सी ना, थंय प्रॉपर स्टाफ ना, तुमी ताका एडिशनल काम दितात. जो स्वताचेंच काम पयलीं करपाक शकना, ते अंडर स्टाफ ऑलरेडी आसा. तुमी पयर एडवर्टायजमेंट दिला की आनी स्टाफ हांगा घेवपाक, तो अंडर स्टाफ आसा. ते सदां लक्ष लोकांचें लक्ष, अरे बरें केलें बरें केलें म्हणून गोंयकारांक हांगेले बंदी केली, आमी सगळे मागताले. हेजो दुसरो हेतू, सद्याक तेणी न्यू वेसल येता आनी new vessel is actually one एक वेसल येता, पूण ती 2 वेसलां. तेजी जर सायज पळयली ती डबल ऑफ 2 वेसल. ते पळोवपाक गेले जाल्यार एक वेसल येतलो. तो न्यू वेसल हाडपाची तयारी म्हणजे लोकांक हें देवळां पळय आमी ऑलरेडी गोंयकारांक बंद केल्लें आसा, भायले आतां आमकां कितें जातलें, हो तेंगेलें जस्टिफिकेशन आसतलो.